अंदू सनबर्न धारगळे. सनबर्नाक पर्यटन खात्यान तत्वता मान्यताय दिल्या. परवानो प्रुडंटाच्या हाताक लागला. ताका खंय नेम आनी अटी घालून दिल्यात. आयोजकांकडच्यान इव्हेंटाचे वट्ट 1,92,50,000 रुपया सरकाराक येणावळ. जीएसटी 34,65,000 रुपया वेगळी. सेक्युरिटी डेपॉझिट खंय 1,99,65,000 रुपया. फायनल परमिशन मेळचे पयलीं टॅक्साचे पयशे पर्यटन खात्यान जमा करचे. इव्हेंटाच्या वाठारांत नो स्मोकिंग. ड्रग वा हेर अंमली पदार्थ वाठारांत मेळपाक जायना. कोयराचो योग्य तरेन विलो लावंक जतनाय घेवची. आवाजाचेर मर्यादा आसतली. नॉयज पोल्युशन जावंक जायना. पार्किंगाची जतनाय घेवची. ट्राफीक जावपाक जायना. डिझास्टर मॅनेजमेंटाचोय प्लॅन कळोवचो. मजगती, धारगळचो सरपंच समर्थक पंचांक घेवन बिरेस्तारा मुख्यमंत्र्याक मेळ्ळो. सनबर्न धारगळीच. मेळटा ते म्हायती प्रमाण विरोधकांनी सनबर्ना आड घाल्ले याचिकेचेर हायकोर्टात 18 तारखेर सुनावणी. प्रुडंटा खातीर ओंकार फळारी.